मोगाळ म्हजी गोंयकार भाव भयणां मिनीन फिलीप कोस्ता चांदोचो आख्खो संवसार बोलूक म्हाका वळखता आनी तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां मिनीन फिलीप कोस्ता फेसबुकाचेर यूट्यूबाचेर आख्खो संवसाराक तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां मानून घेतला आनी हांव सोजमोतां अशीच तुमी म्हाका म्हज्या यूट्यूबार तुमी म्हाका मानून घेतली म्हणून तुमी फेसबुकार मोग दिला तोच म्हाका ह्या म्हज्या नवे यूट्यूब चॅनलाचेर म्हाका मोग दियाय म्हजो नवो यूट्यूब चॅनल ग्लोरी टू गॉड आनी तुमी सबस्क्रायब करात लायक करात शेअर करात एक एक गोंयकाराचे काळजान तुमी म्हाका दवरात ल्हान ल्हान भुरग्यांगे पासून मोबायलाचेर तुमी शेअर करात आनी हें कांतार हांवें केलां तें कोणाक क्रिटिसायज करूंक न्ही पूण हें कांतार हांवें केलां तें जबाबतीच्या एक एक पॉयंट तुमी सोदून काडात बायबलांतलें आसा तितलेंच रुजार जे बेनावलीन ते कांतार केलेले पूण हे कांताराचो इदवास केला म्हणून हे कांतार म्हाका सोदून काडून हे कांतार वशें करचें पडलें आनी हो जबाब दिला हांवें लंडन एक कोलूक ताजेर जवता म्हणून म्हजें कांताराचें नांव जावन आसता भाड्याचे लिरिक्स.